क्रिस्त येण्याचो दुसरो आयतार। मुखेल वड जिवीत बदलात, कित्याक सोर्गीचे राज येवचें जालें। नियाळाक आदार जिवीत बदलपाचो संदेश आमकां चडसो पिराचीत काळांत फावो जाता, पूण जंय वायट आसता थंय देवाचें आसणें आमकां अनुभवूंक मेळना। ह्याच खातीर देवाचें राज स्विकारूंक आमकां जिवीत बदलण्याची गरज। जेजू आमचो सुरवंडार येवचो जालो आनी ताका आमी येवकार दिवंक आमचें जिवीत नितळ आसूंक गरजेचें। इसायास प्रवादी आमचो सुरवंडार कसो आसतलो तें सांगता। ताच्या मनशा सैमाचो ओरम, मनशाळो स्वभाव, दयाळपण आनी क्रोध कसो आसतलो ताचें वर्णन करता। ह्या सगळ्या वस्तूंचो शेवट सगल्यांक देवाच्या राज्यान हाडूंक आनी शांती जियेवूंक भाग्यवंत पावलून आमकां समेस्तांक देवाचें उतर आदीं बरोवन दवरलां। तें आमचो भरवोसो उपजोवंक आनी आमकां थीर रावूंक बरयलां म्हूण रोमकारांक सांगता। शुभ वर्तमानान आमकां एक बरें जिवीत जियेवूंक हुस्कायता। भाग्यवंत जुआंव बातिस्त निमाणो प्रवादी जेजूची वाट तयार करूंक वावुरलो। ज्या क्रोधाची खबर इसायासान सांगलोली त्या क्रोधाची खोलाय जुआंव बातिस्तान दिली। नितळ मनाचो मनीस स्वर्गार जालोल्या वायट मनाचो मनीस पालवना तसल्या उज्यांत आसतलो। म्हजें कितें काय म्हजो ताराव क्रिस्ताच्या येण्यातूच न्हय पूण सदांच म्हजें जिवीत देवाचें राज स्विकारूंक तयार दवरतलें।